उलयतालो आणि पिक्चर आयला शावा ह्या पिक्चराच्या निमतान आमकां आमचो इतिहास कितें आसा तो पळोवपाची एक संद मेळिल्ली आसा। ह्या फाटल्या सगळ्या लोकांनी आमचो इतिहास आसा तो आमकां गैर प्रकारे सांगलो। योग्य नदी ते आमी कशें पसरूं शकता हेजेर चड लक्ष दिवपाची गरज आसा। प्रत्येक आई आयज ती स्वता एक जिजाबाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक समजूं शकता तुमची जी भुरगीं आसा आयज छत्रपती शिवाजी महाराजांची आईन तेणी एक वेगळे तरेचे व्हॅल्यू सिस्टम आयज महाराजा मदीं तेणी एक वेगळे तरेचे मार्गदर्शन करून तांकां ह्या तरेचो राजा केल्लो। थोड़ा आगे जाके उधर वो छोटा आम्ही प्रेमाने दामो म्हणतात ते उद्धव नाईक आयले आसा आमचे परिमताचे आमदार डॉक्टर दिनेश राणे उपस्थित आमचे जिल्हा परिषद सदस्य उमाकांत गावडे पयलीं म्हणजे इतल्या वर्साचो आमचो सगळ्या युवकांचो एक प्रेरणा आसा छत्रपती शिवाजी महाराज।